काणकोणात 2 दीस पयलीं एक बोवाळ जालो तो म्हणल्यार गोवा फडची थंय मिटींग चालू आशिल्ली आनी पुलिसांनी तांकां थंय स्टॉप केले. ते म्हणटा की पॉलिटिकल विशय जालो. एक गजाल लक्षात घेवपाक जाय, आमी सगळे पॉलिटिशियन शाणे लोक, तसो विजय बाब बी शाणूच मनीस, तो गोवा फॉरवर्ड पार्टी जाली. त्यामुळे प्रत्येकान हाची नॉर्म्स जे आसा सांबाळपाक जाय आनी नॉर्म्स सांबाळिना असं जर जायत न्ही जाल्यार पुलीस यंत्रणा जी ऍक्ट जातलीच. त्यामुळे जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना सगळे प्रकारचे ताका परमिशन आनी ते सगळे लागतलेच लागतले. आनी समजा त्या जाग्याचेर हांव आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय लागता आशिल्लें, म्हाकाय लागता, तुकाय लागता. त्यामुळे जर एखादी सरकारी यंत्रणा जर ऍक्ट जाल्या जायत न्ही जाल्यार कोणाचेर ते खापर पडप तशें ते बरोबर न्ही. त्यामुळे आणि निखाल विजय सरदेसाय जर करची न्ही, कित्याक कारण कशें तो मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन आसा, की एक जबाबदार राजकारणी आसा, तो आपली पार्टी चलयता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे कोणाचे तरी खापर फोडले आनी तो विशय थंय राजकीय भांडवल केलें अशें करपाक अर्थ ना आनी तें निखाल करची न्ही. म्हणजे आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव खंयच्याच विशयाचेर हांव भांडवल करपाक वचना. हांव म्हजें काम, म्हणजे लोकां बरोबर आशिल्लें फेथ आसा ताजे बद्दल हांव कोणाचें क्रिटिसायज करपाक केन्नाच वचना. म्हणजे गेल्या सादारणच्या 3-3.5 वर्सां तुमी पळयलें आसतलें हांव कोणाचें तरी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर किंवा हाचेर हांव राजकारण करपाक गेलो हांव केन्नाच वचना आनी हाजे फुडें हांव वचना. आनी म्हज्या म्हणजे बरे गूण आसा जे आनी म्हज्या कार्यकर्त्यां मदें जें काम आसा तेंच म्हजें हें आसा. त्यामुळे खंयच्याच विशयाचेर हांव राजकारण करपाक वचना. तुमी कशें पळयता की काणकोणा आतां चडशे सगळे चड भार दिता, बोर चड घालता, बरं घालूंक जाय, प्रत्येकान घालपाक जाय न्ही तो. कारण पळय हाजे पयलें लोकसभेचे पयलें की ते लायता खंयचेर नोत लायता की फाटल्या 2022 आसा न्ही 4 जण कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी म्हणून ते थंय म्हणजे ते डिवायड जालें, हें जालें, तें जालें सांगतात बरोबर काय न्ही. आतां हें सगळें करता आसतना लोकसभेक 1-to-1 आशिल्लें मरे, बरोबर काय न्ही. म्हणजे लोकसभेक जो 1-to-1 आशिल्लो की त्या लोकसभेक 1-to-1 आसतना सुद्दां आसतना आमी 6,000 पेक्षा लीड आसतना म्हज्या मतदारसंघात दिल्लें आसा. आनी त्यामुळे हाजेर लक्षांत येता की हांवें केल्लें काम आसा की म्हजे बरोबर लोक आसा हे त्या वेळाचेर प्रूव जाल्लें आसा. आतां तांणी ताचें हें करून भांडवल करून कांय अर्थ ना. कारण की ह्या सगळ्या टफ हातूंतल्यान आसा न्ही 2017 ते 22 पर्यंत आसा न्ही हांव आमदार नाशिल्लो. आनी त्यामुळे एखादी प्रत्येकाच्या आयुश्याची एक बॅड फेज आसता आनी ती म्हज्या आयुश्यांतली बॅड फेज आनी तातूंतल्यान भायर सरून जे आसा न्ही आनी 2022 हांव निवडून येयलो आनी 2022 उपरांत जे आसा न्ही हांवें संघटन आसतलें कामाच्या खातीर हे म्हजे आशिल्ले स्कील आसा न्ही त्यामुळे आज हांव बोल्लो आसा की हांगा चड दीस कोणी हें करपाची गरज ना की 22 तारखेक रिजल्ट येतोच म्हणजे झेडपीचे म्हणजे 2 आसा दोनी रिजल्ट येतो दूध का दूध पाणी का पाणी करून त्यामुळे ताजेर भिवपाची गरज त्यामुळे हांव म्हजे पूर्ण विशय आसा म्हज्या कामाचे विशय त्यामुळे हांव ताजे खंयच्या विशयाचेर भांडवल करना. म्हज्या कामाचेर म्हज्या हाचेर आसा म्हाका 100% ट्रस्ट आसा फेथ आसा आनी हांव खंयच्याच कोणाक डिवसपाक वचना. कोणाचेर कोणी अशें मानलें कोण जेका राजकारण करपाक तें करूं दी कांय हरकत ना आनी ताणें करचेंच. म्हजें राजकारण वेगळे पद्दतीन आसा. सर तुमी कशें इजदोर पळयता आमी की एक पयलीं तो काँग्रेसीन मागीर बीजेपीन गेलो आतां तो बीजेपीन सुटून हांगा घालो कशें पळयता तुमी कारकीर्द? हांव ताची कारकीर्द पळयतपेक्षा सगळ्यांनी जनता खबर आसा. हांव ताजे कमेंट्स करना. प्रत्येक लोकशायपणे आपल्या खंय वचपाचें आसा तें आपल्या ठरवपाचें आनी ताणें ठरयलें आसा तो गेल्लो आसा. आपल्याली फी ती आसा आनी ताका खबर आसता न्ही म्हणून गोवा फॉरवर्डाक वचतकच आपलें हित आसा ताणें चिंतलें आसा ताणें वचून गेलें. Mr. Vijay says कि BJP is getting scared of united opposition. अशें कितें आहा तुमचें? कितें म्हणटा युनायटेड ऑपोजिशन भिता सगळे ऑपोजिशन एक जालें म्हणून बीजेपी आता अरे हांवें सांगलें तुमकां पयले लोकसभेक आसा म्हज्या मतदारसंघा बाबतींत विचार केलो जाय. लोकसभेक 1-to-1 आशिल्लें मरे 1-to-1 आसतना सुद्दां म्हज्या मतदारसंघाक आसा न्ही हांवें 6,000 पेक्षा लीड दिली आसा. हांव आतां हांव गॅरंटी सांगता की ती 6,000 पेक्षा लीड जी आसा न्ही ताचे फुडें वचून 7,000-8,000 जातलो. The voice for Coin.